श्रमदान कन्सेप्टच्या अंतर्गत आम्ही तिवरेक जे घर आम्ही महेश परवारांचे घेतिल्लें आणि तो कन्सेप्ट आम्ही सगळ्यांनी लक्षात घेवपाचो गरज आसा। म्हणजे गांवांतले गांवपण मनीसपण आणि प्रत्येक मनशाक आम्ही जो फाटल्यान उरला ताका मदत करपाची हो आमचो त्याचो कन्सेप्ट आणि तो कन्सेप्ट सत्य काडपाचें म्हणजे आमचे प्रयत्न आम्ही चालू केल्लो आणि तो काणकोणांतल्यान सुरू जालो। आज संबंध गोवाभर त्याची व्याप्ती जाल्ली आसा आणि त्यामुळे जे श्रमदान वॉरियर आसात तांची खरें आमी कवरेज करपाक एखादो विशय हांवें हाडलो म्हणून देंवप जायना तो प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करता ताचे तितलेच हात जाय पडटा आणि आमी काणकोणांत यशस्वी केलो। काणकोणांत आमचे 1000 वॉरियर्स म्हणजे कार्यकर्ते जे आसा कामाक आसा आणि ताजे फाटोफाट मागीर तो सक्सेस जालो आसा तर तो प्रियो घरां माती सगळे मी आज पर्यंत जे आसा न्ही की सादारणची बरीचशी घरां आमी कंप्लीट केली। म्हणजे म्हजे म्हायतीनुसार आमी 12 घरां 13 घरां आमी कंप्लीट करपाक शकले आणि तातूंतल्यान खरें अर्थान ह्या आमचे जे वॉरियर आसात जे आमचे कार्यकर्ते आसात तांणी खरें कौतुक करप तितलें थोडें। म्हणजे हांव तसो खूब पावलो ना। सुरवाती काळांत आमी श्रमदान करतना पिळांक म्हणजे काणकोणच्यान कार्यकर्ते येताले पण नंतर दुसऱ्या फेजीक म्हाका दिसता तांकां तो भाशा आनी हांव सांगता ती कल्पना कन्सेप्ट पटलो आणि हांगाचेच जे कार्यकर्ते आसा जे आमचे वॉरियर आसा तांणी तो मानून घेतला आणि प्रत्यक्षांत ती अंमलबजावणी केली। आणि ह्या घरा बाबतींत विचार करता आसतना आमी विनय बाबाचें खरें कौतुक करपाक जाय। तांणी हे घर शिंगार घेतलें म्हणजे ताणें आपल्या भुजाचेर घेतलें तशें आमच्या प्रकाश बाबा आनी बाकी सगळ्यांनी प्रत्येक कार्यकर्त्यान घेतलें पण हें महेश बाबाचें घर जें आसा तें प्रत्यक्ष विनय बाबान घेतलें। विनय बाबानच दाखयल्लें की आमी 1.5 वर्सां पयलीं आयिल्ले त्यामुळे घराची परिस्थिती अत्यंत बिकट आशिल्ली आनी ताची भुरगीं शिकतालीं आनी तांकांय खरें म्हळ्यार म्हणजे आपलें घर अशें आसा तांकां खरें म्हळ्यार खूब त्रास जाताले आणि त्यामुळे हे सगळ्या लक्षात दवरून आसा की हांवें जरी ती कल्पना केली जाल्यार प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करणारे सगळे कार्यकर्ते आसात तांचे खरें आमी कौतुक करप तितलेंच आसा। आणि त्यामुळे हाज्या फुडें सुद्दां हो आमचो कन्सेप्ट आसा की मनीसपण गांवपण आनी प्रत्येक मनशा जगपाचो हो आमी प्रत्येक गांवांतल्या प्रत्येक मनशा पर्यंत पावपाचो गरज आसा। आनी तातूंत म्हणटा आसतना म्हणल्यार आमी 1 रुपया आनी 1 दीस काम करपाचें म्हणजे शेजाऱ्या खातीर मदत करप शेजाऱ्या खातीर पावप अशें न्ही। आज सुद्दां म्हणलें हांवें की शेजाऱ्याची साकर ती आमची की त्या वेळाचेर अशें कन्सेप्ट आसा शेजारले जर आसा तें जाल्यार मागले जाल्यार सहज मेळटालें। तो एक गांवपणाचो मनीसपणाचो भाव आशिल्लो आनी त्याच तोच भाव जो आसा तो परत एकदां रिएस्टाब्लीश करपाक जाय असो प्रकार धरून आमी सगळें करता। आज महेश बाबान ताचे सगळ्या भुरग्यांच्या तोंडाचेर हास्य दिसता आनी तातूंतल्यानच आमकां म्हणजे खऱ्या अर्थान अंत्योदयाचें काम करता आसतना दीन दुबळ्याची मदत करप अशें असहाय मनशांक मदत करप तोच खरें आमचो माणुसकीचो धर्म आसा आनी तो माणुसकीचो धर्म जपपाचे म्हणजे आमी सतत प्रयत्न करतले आणि तांच्या कडच्यान आमकां म्हणजे तांचे जाणट्यांचे बाकी सगळ्यांनी की तांचे अशें प्रेमाचें किंवा हास्य अशें तांचे तोंडाचेर मेळ्ळें आसता तें जायत न्ही आमकांय काम करपाक स्फूर्ती मेळटली आणि तांच्या भुरग्यांक हांव सांगपाक सोदतां जेन्ना जेन्ना दुसऱ्याक हातभार करून दुसरे कडेन काम करपाची संदी मेळटली ती जरूर करा। म्हणजे तातूंतल्यान तुमकां एक मनाक म्हणजे फिलींग येतलें की आमी जशें आपल्या घरांत मदत करपाक शकता दुसऱ्याक मदत करपाक शकता जाल्यार जातली तातूंतल्यान पुण्याचें काम ना तें तुमी करचें अशें अपेक्षा व्यक्त करता। आनी परत एकदां दुसरे ह्या घराच्यो जे घरां रावपी आसा तुमकां सूख मेळचें समाधान मेळचें आणि तातूंतल्यान तुमचें म्हणजे आरोग्य सगळ्यांचें बरें उरचें अशें आमी देवा कडेन प्रार्थना करता। नमस्कार। आयज हांगा महेश परवाराचें घर तेजे एक घराचें स्वप्न साकार जाता। आमी एक 1.5 वर्सां पयलीं आमी हांगासर एक घर घेवन पळयलें सराक म्हणल्यार सर एक अशें घर आसा तें घर सामकें वायट परिस्थिती आसा म्हणजे एक पावस काडपाचो ना अशी परिस्थिती आसली आनी आमी येवन पळोवन तेन्ना घर पळोवन गेले आनी सामकी म्हणजे पांय दवरपाची परिस्थिती आसली सगळें उदक येतालें शेतांतसून आनी शेळो येतालो आनी तांकां कशी न्हिदताले ती सामकें हॉरिबल सिच्युएशन आसलें। मागीर सराक म्हणलें सर आमी श्रमदान मानसून एक घर बांदया सरान एका उतराक येस म्हटलें पूण कितें जालें तांकां रावपाक दुसरे कडेन रावपाक तांचो अरेंजमेंट नासलो म्हणून मागीर ते 1 वर्स फुडें गेलें आनी अंदू आमी मे म्हयन्यान तेंच्या ते सायडीचे आसा ते भावाचे चुलत भावाचें घर आसा तितून रावपाची अरेंजमेंट केलो दोगां भाड्याचे रूम करून कुणीय रावली कित्याक थंयसर आमकां सिमेंटूय दवरपाक जाय आसलें अशें करून आमी ते अंदू सुरवात केली आनी ताका घाई जाल्ली की घर जातलें जावचें ना घरांतलें जावचें ना आतां चवथ आसा। आमकां बरोच आमच्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी आमकां बरो सपोर्ट केलो आमच्या सगळ्यांनी आमचे वॉरियर्स आसा तेंच्यांनी हांगा प्रत्यक्ष आनी अप्रत्यक्ष सपोर्ट केलो
कितल्याशाच जाणांनी सगळी एक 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 सामान दिवनूय सपोर्ट केलो आणि मेजर रोल आमचो सरान प्ले केलो तो म्हणजे श्रमदान कॉन्सेप्ट तो आमी हांगासर अस्तित्वात हाडलो आणि फक्त श्रमदान म्हणजे सराच्या कोण मनीस येता काम करता आणि वयता अशें नासतना आम्ही हांगासरल्या ह्या एरियेच्या सगळ्या तिवरे एरियेच्या माशेल एरियेच्या तिवरे वर्ग पंचायतीच्या सगळ्या लोकांक आमी सांबाळून घेतले सांबाळून म्हणजे कितें एक कितें कोणाक जर समजा आपूण टायम आमचो सराचो कॉन्सेप्ट कसो जाता एक दीस आनी 1 रुपया पूण काही लोकांक फिजिकली येना फिजिबल ना येवपाक हांगासर काम करपाक म्हणून तेंच्यांनी आपल्या वस्तू रुपान कितें तरी दिलें कोणी ग्रिल्स दिले कोणी विंडो दिले कोणी लायटीचे सामान दिले प्लंबिंगाचे सामान दिले अशें कोणी कोणी कितें दिलें आनी जेन्ना हांवें सराक सांगलें सर हांवें अशें करून घेतला सरान खरोच म्हाका एप्रिशिएट केलो सर कितें तुवें खरोच श्रमदान कॉन्सेप्ट तो लोकां पर्यंत तळागाळा पर्यंत पावयलो नाजाल्यार सराच्या काणकोणचे मनीस जाताले घर बांदताले आनी वयताले तो कोणाक कांयच कळनासलें हो खरो कॉन्सेप्ट असो तो आमी असो म्हणजे आपल्या सायडीच्या गांवांत रावता ताका सायडीक आपली वयर सरलो जाल्यार आपल्या सायडीच्या लोकांक वयर काडप तितूरूच मोठेपण आसा हें आमकां सरान दाखोवन दिलें आनी आमी सगळ्यांनी मेळून हांगासर ह्या घराचें काम केलें आनी उमेद भोगता हांवें म्हाज्या घरा जितले हांगासर टायम दिवन काम करूंक ना तितले हांगासर रात दीस येवन दिसाचो सकाळचो दनपारचो सांजचो हांगासर बसून रावन तेंच्या फुडें काम करून घेतलेलें आसा आनी हेजे श्रेय सगळें आमच्या तवडकर सराक तेजीच प्रेरणा घेवन आमी फुडें सरल्या आनी अशी आमी कितलीं आनीकूय पयर सरान हें केला की आमी 100 घरां बांदतले त्या 100 घरांतली मिनिमम 10 ते 15 घरां आमी आमच्या फ्री ऑफ फॅसिलिटीन बांदतले आमी सरा कडल्यान झगडून आमी 10 ते 15 घरां तरी आमी 100रांतली आमी फ्री ऑन मागून घेतले कित्याक ऑलरेडी आमी 13 घरां बांदलेली आसा फाटल्या वर्सांत आमी 7 घरां दिल्या आनी ह्या कला अकादमीन प्रोग्राम जाले त्या 6 घरां दिल्या 7 13 घरां म्हणजे 13 घरां इज नॉट अ जोक आनी 13 घरां म्हणजे एका 13 फॅमिलीक आमी आदार दिलो की सगळ्यांक पयलीं हांव सरांचे आभार मानता की थँक्यू सो मच सर म्हणजे अशें दिसतालें की आमचेरूय बरें घर आसचें जेन्ना फ्रेंडागेर वयताले तेन्ना तेंची घरां पण अशें दिसतालें की आमचें अशें आसचें आनी तेंगेर गेल्या उपरांत कितें तरी अशें फील जातालें की अशें आमगेर ना आनी तांकां आपोवपाक सुद्दां म्हणजे कमीपणांत अशें न्ही म्हणजे तेंचें कशें स्टेटस मातसो हाय आसा ती आमगेर कशी रावतली जावं कशें हें करतलें अशें दिसतालें तशेंच सरान येवन आमच्या हांगासर पावसान एक भिंत पडलेली शेळ येताली जमनीक आनी खूब त्रास जातालो विनय काकान येवन हांगासर पळयलें मागीर तेणी मागीर सरांक मागीर सांगलें मागीर की तुमचें घर बांदपाक जाय जावं पडपाक येयल्यार खूब तुमकां त्रास जाता अशें वगैरे सगळें पळयलें आनी मागीर सरान श्रमधामाच्या अंतर्गत हें घर बांदून दिलें आतां चवथ लागीं पावला म्हटल्यार तेंच्यांनी खूबच भार घेवन हें घर कंप्लीट केल्लें आसा त्या खातीर थँक्यू सो मच सर आमी तुमचे केन्नाच उपकार फेडूंक शकना अशें तुमी आमकां मदत केल्ली आसा तशेंच ह्या गांवच्या लोकांनी आमकां खूब मदत केल्ली आसा आनी आमी आयज खूब खूश आसा थँक्यू सो मच सो सराक आज तूं कितें सांगूंक सोदता हें तुका घर बांदून दिलां तूं सराक कितें म्हणून सांगूंक सोदता ओके म्हणजे सरान आमकां जशी हेल्प केल्या तशी आमी सुद्दां फुडें कोणाक तरी हेल्प करपाक जाय म्हणजे गरजू लोकांक म्हणजे तेंच्या तोंडार सुद्दां अशें हांसूं येवपाक जाय की कोणी तरी आपणाक हेल्प केला आनी आमकां खबर आसा की आमी गरिबीसून कशी व्हडली जाल्या गरिबी म्हणजे कितें जो कोण गरिबीसून व्हडलो जाता पळय तांकांच कळटा की व्हडले जातकून श्रीमंत जाल्या उपरांत सुद्दां गरिबीचे आमी दीस आमी काडला पळय ते आमी केन्ना विसरूंक शकना तुजें नांव म्हाजें नांव दिक्षा परवार आनी सरान आमकां खूब हेल्प केल्या बद्दल तशें विनय बाबाचें नांव कितें बाबाचें नांव महेश परवार आईचें नांव ममता परवार म्हाज्या भयणीचें नांव योगिता परवार आनी हे आते आसा आमचे आनी एक काका आसा तो आतां येवंक ना